मोदक करता चण्याची दाळ घेतल्या, तेजे 3 शिटयो काडूंक जाय आनी मागीर तेजें उदक गाळून घेवपाक जाय। गॅशीर कायल दवरून चण्याची दाळ, गोड, सोय घालून चाळीत रावूंक जाय। वेलची पावडर आनी जाळफळ किसून घालपाक जाय। काश्यानूच ते मदीं मदीं स्मॅश करपाक जाय दाळ। चाळीत रावूंक जाय, मागीर तें सुकें जावन येता। पाव कप रवो घेतला, तितून उदक घालूंक जाय आनी मागीर सगळं फुगत दवरूंक जाय। 1 कप मैदो घेवपाक जाय आनी तितून गरम तूप घालपाक जाय आनी इल्लेशें मीठ घालपाक जाय। गरम तूप घालतकूच रोखडेंच मळूंक जायना, चमच्यान धवळूंक जाय आनी मागीर तें मळूंक जाय आनी अशें हातीन अशें मुठीन येवपाक जाय तें घट्ट आनी मागीर तितून रवो घालपाक जाय। रवो घालतकूच बरें मळूंक जाय तें पीठ आनी सायडीक दवरूंक जाय अर्दे वर। हांवें हें आतां मळून घेतला, तेजे 10 नाल्यार 12 गुळे जातले, चड जावचे ना। आतां ते पातळ लाटून घेवपाक जाय सगळे गुळे। आतां तितून सारण घालून मोदकाचो आकार दिवपाक जाय। आतां हे अशे मोदक करून घेतले। आतां ते बरे फ्राय करून घेवपाक जाय। फ्राय केल्ले मोदक रेडी आसा खावपाक। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।